तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर। हांव सद्या आसा नेरूल विलेजीन आनी ह्या प्लेसीचेर अनएथोरायज शॉपां आसली अरावंड 33 आयकपाक येयलेले आमकां। आनी आयच्या तारखेन सगळीं शॉपां डेमोलिश केलेली आसा। जेन्ना डेमोलिश करताले तेन्ना हांगासर एथॉरिटी आसली, गोवा पुलीस आसले, मामलेदार आसलो आनी हे सगळे डेमोलिशन जाल्लेले आसा प्रेजेंटली। तुमचे शॉप एक मिनिट मॅडम, आता तुम्ही कितकी वर्सां आली ह्या प्लेसीर आसली? शॉप घालून आम्ही हांगा स्टार्टींग सुद्दां गाडो घालून आम्ही 34 कोणूच सांगलो पळय हो गाडो आसलो त्या टायमा पासून 34 years जाली। आता हेजेर तुम्ही तुमचे घर बीन चलयले, आयज सडनली 10-1 जाण आमचे भुरगे आसले तेंचे हे जालें न्हू, कितें करतले सांग? कितें पंचायतीन कितें ऑप्शन बीन दिले तुमकां दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट बीन करता अशें कितें सांगलां बीन? कांयच लुगर बीन कांयच दिवंक ना? पंचायती कडल्यान कसलोच सपोर्ट येवंक ना? MLA कडल्यान तरी खंय तरी दुसऱ्या जाग्यार लोकेशन दिता बीन अशें कितें म्हटलां? आतां तुमचे फुडें घर कशें चलतलें? कितें सांगपाचें दिसता तेजेर? आमी काडले, कितें करतले? मोडच्या पेक्षा आमी स्वता काडलेले बरें न्हू म्हणून आमी स्वताच काडले। पण पंचायती कडल्यान खंयसर म्हणजे दुसऱ्या जाग्यार दी या धाकटो गाडो दी, पूण अशें मुवींग कार्ड दी अशें कांय ना? आनी MLAन सुद्दां हितून खंयच हातबोट दिवंक ना? ओके, कितें मेसेज दिवपाचो बीन दिसता तुमकां? कित्याक हे तेजेर तुमचें घर चलतालें बीन? कितें म्हणून मेसेज दिवपाक सांगता? आमचे सोड पळय, आमचे जे कामगार आसले 7-8 जाण तेंचे आसले न्हू। ओके मॅडम, तुमचें नांव कितें? माझे गोवाचे प्रकाश होते, माझे सविता होते। या थँक्यू मॅम। आता तुम्ही ऐकले जी शॉपां हांगासर एनक्रोच केलेली ती शॉपां मोडली, बट हे पंचायतीन घडयलेले न्ही? हां देव बसयला मरे। मागीर कितें तुमी नाका जाल्ले करता? पण पंचायतीन तुमकां सपोर्ट करूंक ना हेज्या खातीर? दुसऱ्या जाग्यार लोकेशन बीन दिवंक ना फिश मार्केटा खातीर बीन? लोकांचें सांगता तरी हांगाच बसून रावपाचें सांगलें पंचायतीन जाता। पंचायतीन अशें केला जाग्यार कितें करून उलयला तर तें? कन्सर्न MLA कितें म्हणटालो? मागीर ते आतां देवाक कशें तुमी हें करता सायबिनींग आनी हेका? आमी कितें करपाचें? आमी कशें पोट भरपाचें? आमी गरीब मनशां रे, कशें पोट भरपाचें सांगात रे तुमी आतां। तुमकां आतां नेरूल आतां प्रत्येक विलेजीन एक नाल्यार एक फिश मार्केट आसता, तुमकां असो खंयच लोकेशन दिवंक ना? दिवं नाका हांगा आमकां तेंच्यांनी। आमी कळ्ळें भरपाचें भुरग्याच्या बाळाची पोटां भरपाचीं आमी। हे आतां नेरूलचे फिश मार्केट। हे फिश मार्केट कोणी हे केलेले? पंचायतीनूच केलेले काय कोणी केलेले? दुसऱ्यान केल्ले। कोणी दुसऱ्यान केलेले? हय। मागीर ते आमकां आमी उदकाक भरता म्हळ्यार करून दिल्ले आमकां ते। ओके, तुमचें नांव कितें? तुमचें नांव कितें? नांव कित्याक जाय म्हाजें? नांव कित्याक जाय म्हाका सांग पळया। तुम्ही मार्केट दिवंक ना फिश मार्केटा खातीर? आतां चलोंक बीन जायना, जाणो घेवन चलता। अरे मार्केट मोडटलें हांव खंय वचो? लोक तरी बाकीच्या वयतून वयतलो, मार्केटांनी वयतलो। हांव खंय वचो? तूंच सांग, तुमीच सांगा म्हाका म्हाका चलोंक जायना। आतां वेरे पळया, वेरे फिश मार्केट घडयलेलो आसा आनी नेरुलान आख्खी वर्सां एक हांगा म्हणटा नेरुलान मार्केट ना फिश मार्केट। म्हाका हे बाबडे करून म्हाका व्हरता हाडटा। एरिया फिश मार्केट जालेलो आता नेरूल वेरे गेल्यार म्हाका वेरे कोण पायतलो? हे बाबडे भुरगे म्हाका हाडटा आनी व्हरता। आयज आमकां आनी एक गजाल कळ्ळली आसा की नेरूल जी कॉन्सिटी आसा जी विलेज एरिया त्या जाग्याचेर एक फिश मार्केट सुद्दां ना। आनी ही व्हडली दुखाची गजाल। हांगासले जे स्थानीक रेजिडंट्स जे हांगासर नुस्तेकाचो धंदो करता, आयज तिंचो सुद्दां धंदो रस्त्यार पडपाचो आसा आनी हे सुद्दां डेमोलिशनाक आसा। हे पळया,
थोडा सर हे डेमोलिशन कित्याक म्हणून रिजन कितें? Because they have acquired in government land. They have constructed in our government land. So we got a collector's order to vacate this. So because they are illegally occupying our land. Sir, how many shops are illegal here? Total 33. Total 33. And how many years they are here? So they are doing illegal business? 10 years. More than 10 years. Yeah. And have you approached to the village panchayat regarding this complaint? We made letter to village panchayat. But he has taken any action? I don't know. Or you want to file a high court complaint only to take a strict action? Yeah, because what happened is they are all having light connection. So we I don't know how they got light connection. Any message to give? Not to do any business in government land. Okay. And sir, your name? Termino Maskinner. Resident engineer. Yeah, how many shop total? 33. 33 shop there. Hi sir, take the invite me. Demolition ang asa. Eh po ya. तुम्ही हे सगळे लाईव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तासां वांगडा आणि तुमच्या खातीर आमी न्यूज अपडेट हाडीत रावतले. पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. व्हिडिओ करा तुम्ही आणि काय करू नका आमचे बरें काय करू नका आमचे हांगा मार्केटींग नुस्तें विकता आमी भाजी विकता ते आतां देव आतां खंय व्हरोन दवरपाचो कळ्ळें तुका ह्या खातीर आमकां तें पळय आमकां तें देवान खूब हेल्प केल्लें आनी खूब आमचें हांगा मार्केट जातालें. आतां हो मार्केट मोडटा आतां फाल्यां बसपाचें खंयसर तें जालें आनी आतां फाल्यां परवां आतां कितें हें सगळें अशीच जाली आनी बसले आतां वत आनी लोक मरतलो मरे. आं म्हाका इतलें सांगपाचें बाबा हो देवारो देव आसता पळय तें मार्केट खंयसर व्हरता तें मातशें आमकां पयलीं कळया आनी मागीर मार्केट मोडा जालें म्हाजें इतलें सांगपाचें. पंचायतीन आतां नेरूल पंचायत आहा त्या जुडिशनान खंयसर तरी अशें फिश मार्केट केलेलें आसा ऑलरेडी रेडी? काय ना कांयच ना हेच मार्केट हे एकूच दाखयलेलें तुमकां? एकूच आसलें. उडोवपाचें न्हू काय म्हणटा ते मागीर आमी कितें करपाचें आतां उलयलें तो पंचायतीन उडोवपाचें म्हणटा पंचायतीन काय उलोवंक ना म्हणटा. पंचायतीचो गुन्हे हांव डायरेक्ट बाबा येयला भायर वरसून हेच्या पयलीं तुमकां तेंच्यांनी सांगलेलें बाबा हें मोडपाचें आहा म्हणून पूण आतां डायरेक्ट येयलें तें कांय नजो. पूण हें म्हाका दिसता हो देव आहा पळय दोगांयचो क्रिस्तांव आनी हिंदूचो साईबाबा हें मार्केट हांगाच आसतलें काय खंय व्हरोन हे देव मार्केटान घालतले हे 8 दिसां भितर आमकां कळपाक जाय. बरें थँक्यू. कळ्ळें हे म्हाजें निमाणें उलोवप. हांव इतलेंच सांगता आमची बायल बी हांगा भाजी विकता तेय खंय बसतली मागीर तांदूळ घेवन येता ती खंय बसतली नुस्तेकारां येता ती खंय बसतली ह्या वताक बसतली फाल्यां काय ही शेड दवरतली. हें तुमचें आमकां इतराप आनी इतल्यान हांव हे देवारे पळय हा देव आहा पळय हो मार्केटान तो मातसो आसचो आनी थोडे दीस आसचो म्हणजे पयलीं मार्केट करचें आनी हे मागीर मोडचें. सर तुमचें नांव कितें? रामा कोरगांवकर.